देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक स्नानीक जो हांव जेसू विशांतली साक्ष सांगता आनी तो म्हणटा म्हाका धाडलेल्यान सांगलें पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपार हांव स्नान दितना जर तर कोणाय थंय देवात जाल्यार तस्सो जावन आसा पवित्र आत्म्या वरवीं स्नान दिवचो व्यक्ती आनी जेसू क्रिस्ताक दाखोवन म्हणटा थंयसर आसलेल्या एकल्यांक की ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी उक्त्यान तो प्रसारता हांव राखून आसली वेळ घडी लागीं पावल्या आनी सस्नीक जिवीत दिवचो जेसू क्रिस्त ती शेळी जावन आमच्या मुखार मनीस जावन आयला शब्द मनीस जाला म्हणून जेसू क्रिस्ता विशांत जुवांव स्नानीक जुवांव साक्ष दिवचे आमी पळयता आनी ती साक्ष सत जावन आसली सत साक्ष तो दिता कित्याक देव नितीवंत आनी सत्यवंत देवा तावनूच ताका उगडापें जालें आनी तो तें उगडापें करता मनशा कुळाक हाच्या पयल्या वचपान पळयल्यार फटकिरो म्हळ्यार कोण जेजू क्रिस्त म्हणून वळखनातलो सो फटकिरो तोच तो क्रिस्ताचो विरोधी म्हणटा बापाक आनी पुताक इन्कार करतलो तो जावन आसा म्हणटा वय भाव भयणीनो जर तर जेजू क्रिस्ताक सोडून कोणाय वरवीं सस्नीक जिवीत म्हाका जडूंक जाता सर्गाक वसूंक जाता म्हणून जर तर कोणी म्हणटा जाल्यार जेजू क्रिस्ताक सोमी धनी म्हणून मानी नासतना सोडवणदार म्हणून मानी नासतना जर तर कोणी आसा जाल्यार तो फटकिरो जावन आसा आनी तो क्रिस्ताचो विरोधी जावन आसा म्हणून आज आमकां जुवांव स्पश्ट रितीन कळीत करता आनी तो म्हणटा सस्नीक जिवीत हांवें जोडीचें जाल्यार जेजू क्रिस्ताची भोव गरज आमकां आसा जर तर जेजूक सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारन जर तर सस्नीक जिविता पासत ताका हांव हुंदून रावना जाल्यार ताचे तावन मात्र बचावी म्हणून हांव पातयेना जाल्यार तो मात्र म्हजी वाट तो मात्र सत तो मात्र जीव म्हणून हांव सतमानिना जाल्यार ताचे शिवाय दुसऱ्याक कोणाय तावनी त्या नांवा शिवाय दुसऱ्याक कोणाय तावनी सस्नीक जिवीत अनुभव करूंक जायना त्या सस्नीक जिविताक पावूंक जायना बापा कुशीक म्हाका वसूंक जायना म्हणून हांव पातयेता जाल्यार मात्र म्हाका तें सस्नीक जिवीत अनुभव करूंक जाता आनी ताणें पाठयलेल्या बापाक आनी ताणें पाठयलेल्या पुताक जाणा जावचें सस्नीक जिवीत जावन आसा हे सस्नीक जिवीत आम्हा सर्वांनी जोडीचे म्हणून बापाची खुशी जावन आसा आज आमी फोट साक्ष सांगूंक न्ही बगर सत साक्ष उलोवंक ती साक्ष पवित्र आत्म्या वरवीं मात्र आमकां उलोवंक जाता आनी पवित्र आत्मो आमच्या जिवितान गरजेचो जावन आसा आम्हा सर्वांक गरज आसा तो आत्मो पवित्र आत्मो सत उलोवंक सता कुशीक व्हरून पावोवचो तो मजतदार आमकां गरज आसा आनी जेजू क्रिस्ताच्या जिणेंत आमकां ताणें उगडापें करून दाखयलां तो स्नान घेत असताना ताका स्नानाची गरज नासली जातली पूर्ण थंयसर आम्हा सर्वांच्या सोडवणे पासत तो धर्मशास्त्राक खालती मान घालता मात्र न्ही पवित्र आत्म्याची गरज आम्हा सर्वांक आसा म्हणून ताच्या जिणे मुखांतर तो जिवन दाखयता आनी आम्हा सर्वां पासत तो प्रतिनिधी जावन सगळें संपूर्ण करता आज त्या जेजू क्रिस्ताक सो पाटलाव करीचे जाल्यार खंडीत ताचे थंय आमी भवार्थ दवरया आमेन